नमस्कार. आम्ही कुडचडे ते तिळामळ जो काकोमडे रोड मेन रोड आसा, जो हायवे आसा त्या हायवेचेर आसा. आमी कालच एक न्यूज केली इन गोवान आनी दाखयल्लें की सरकार कशे पद्दतीन डेव्हलपमेंट करता, कशे पद्दतीन कामां चालू आसा. आतां जर पळयलें काकोमडे टू आमी तिळामळ जर वचत जाल्यार रोड जो वायंडींग आसा तो रोड वायंडींग जावं काम आसा आनी ते PWD काम करता. आमी हेच प्रश्न पडलो आमकां, हें काम कोण करता कामां, कारण हांगा एक सायनबोर्ड नासलो किंवा दिशादर्शक फलकय नासले. आनी जो जागो आमी फाटल्यान तुमी पळयता, जो जागो हांगा डेंजर झोन आसलो, दोनूय सायडीच्यान कलवट आनीक मोदी हो जागो सोडल्यान ट्युरिस्ट किंवा बाकीचे लोक येता आसतना तांकां त्रास जाताले आनीक मृत्यूचो सांपळो अशी आमी न्यूज केल्ली इन गोवाच्यान. आनी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान केले नंतर आयज म्हाका दिसता खरोखर PWDची कारकूद दिसता, कारण आयज PWD खंय तरी जागी जाल्ले आसा. हो डिपार्टमेंट म्हणटा असो डिपार्टमेंट आसा हांगा पडोन गेल्लो नासलें. कोणो मरो कोणा कितें जावं पूण ह्या डिपार्टमेंटाक केन्ना पडोन ना. पूण आयज इन गोवान न्यूज हायलायट केल्ल्यान काल आयज हो बोर्ड लागलो आसा, तुमी सायडी पळयता हो PWDचो वर्क इन प्रोग्रेस. आनी सायडीच्यान जे बॅरल जी आसा ती बॅरल घालून हांगा रेबन जी आसा ती लायिल्ली आसा आनी डेंजर झोन म्हणून घातलो आसा. आतां जवळ जवळ 4-5 म्हयने कित्याक लागले ह्या डिपार्टमेंटाक हें करपा खातीर? जेन्ना न्यूज करतात तेन्ना तुमची दोळे उदकी जातले काय कितें? हांगा करोडांनी तुमी पयशे जे आसा तेजी उलाढाल करता, करोडांनी हांगा कॉन्ट्रॅक्टर आसा जे जोडून वयता आनी अशें करून जी कामां घेतात आनी लोकांक मृत्यूचो म्हळ्यार मरणाचो खड्डो हो तुमी करून दवरतात. म्हळ्यार आयज बरी जाग जाली. निदान काल न्यूज केले नंतर आयज दुसऱ्या दिसा सगळे कर्म जे आसा तेंच्यांनी ही केल्ली आसा, सुदारलेले आसा आनी अशें सुदारचे. कारण लोकांक केन्ना मरपाक दिवचे न्हू. लोकांचो जीव हो म्हत्वाचो आसा, इम्पॉर्टंट आसा आनी तेजे खातीर PWD आतां एक खामी सुद्दां तुमी फाटल्यान पळयता, सायडीच्यान एक रिक्षा टेम्पो सुट्टा. हे कोणी काडपाचे? आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खंय हे खामी काडपाक हे गेले 4-5 म्हयने पयलींच खामी नवी घातले आनी ते काडपाक तेजे लाखोचो टेंडर परत एकदा त्याच कॉन्ट्रॅक्टाक मेळटा. म्हळ्यार लोकांचो पयसो जो आसा तो अशे पद्दतीन वेस्ट करपाचो काय कितें? सरकारान जेन्ना डेव्हलपमेंट जावपाकच जाय, प्रत्येकाचें मत तेंच आसा, डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, पूण डेव्हलपमेंट करता आसतना तो शिस्तबद्ध रित्या करपाक जाय अशी सगळ्यांची मागणी आसा. आयज सुस्कारो जो आसा, जो तिळामळ हायवे जो आसा किंवा कुडचड्यार वयता, हेजे हजारांनी गाडी ज्यो आसा त्यो दिसा ढवळे वयता आनी आयज खंय तरी एक राहत मेळ्ळी आसा लोकांक. डेंजर झोन म्हणून तरी आसा दाखयल्लें आसा. इतले एक तेंचो लोकांचे तेंच्यांनी उपकार केलो आसा PWDन. इन गोवा खातीर उदय देयकर,